आज CRZ आणि पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयले हांगा तेणी सगळ्यांक जे वायलेशन जाले सगळे ती पळयल्या। एक म्हणल्यार हांगा तेणी रिवर जी आसा ती पुरयला, ज्या जाग्यार उदक आसा त्या सायडीच्यान पळय हांगा सगळे तेणी न्हंय पुरयल्ली हांगा ती तांकां आमी दाखयली। मागीर जे मँग्रोव्ज ते मुखार कट केल्या, ते मँग्रोव्ज तांकां कट केले ते दाखयले। जितले NGT ऑर्डरी प्रमाणे जे वायलेशन जाल्या आनी हायकोर्टा ऑर्डरी प्रमाणे जितले वायलेशन जाल्या ते सगळे आमी दाखयला। सो आतां ते इन्स्पेक्शन केलें तेणी, आतां तेंगे रिपोर्टां आमी रावता। पूण मेन पयलीं तेणी स्टार्टींग मातसो आमकां प्रॉब्लम क्रिएट जालो, भितर गेट बीट ओपन करना आसलेले। पूण मागीर ते सगळे डिस्कशन्स करून हें करून मागीर तेणी सांगलें येवपाक, मागीर फूल इन्स्पेक्शन जालें हांगा। मेन म्हणल्यार हांगा थोडे वेळ पयलीं हांगा वचो दिसता तुमकां हांगा तेणी पंप लावन उदक भायर काडटा म्हणजे डेट इज 100% शुअर हांगा सारकें फ्लडींग बिडींग जाता, उदक भरता, सगळें भरता। आणि तरी हांगा तो सगळे वायलेशन्स करून कित्याक प्लांट मारला ते खबर ना। हो एक्चुअली तरी शिफ्ट करपाक दुसरे कडेन कितें आसा, कुडचड्यार हो एक STPचो एक आवको कितले दीस जाले आमकां आतां भिवयत आसा। म्हणून आदित बाब आनी आमचो सुशांत आनी जेम्स सरान एक इन्स्पेक्शनाक तांकां आपयल्ले, त्या बरोबर म्हाकाय आपयलो एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हणून यो म्हणून। आयिल्ले कडेन पयलीं सुरवातीक आदित बाबान सांगलें तशें की गेट ओपन करपाक तयार ना, आमकां लोकलांक सोडूच। पूण गव्हर्मेंट ऑफिशल आयल्या तो सांगता की आमकां हांगा इंटिमेशनूच ना म्हणून आपूण गेट ओपन करना। हायर अप्स जे आसा तांणी आपलें परमिशन दिवं म्हणून आमी ताका विचारलें की फाल्यां जर तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव कोणी आयलो जाल्यार पासून तुमी ओपन करना, हायर अप्साक विचारतले। थोडे वेळ त्रास केलो। आतां जेन्ना आमी भितर आयले तेन्ना आमकां हांगा दिसून येता मॅनग्रुव्स मारपाक जर ताका विचारलें तो म्हणपाक लागलो आमी मारूना मॅनग्रुव्स, पूण पुश करून भितर उडयल्यात। म्हळ्यार तुमचे कुडके करुना, गळो कट करुना, पूण गळो धामून मारला। पूण हें करपाक पसून परमिशन लागता वा ना? मॅनग्रुव्स जेन्ना तूं हात लायता ऑफिशियल परमिशन लागता। तो सांगता म्हाका की आतां आमी परमिशन घेतले। सो हांगा इल्लिगॅलिटीज कितल्यो आसा त्यो पळय। आदित बाबान तुमकां थोड्यो इल्लिगॅलिटीज सांगल्यात। रिटेनिंग वॉल इतले भितर व्हेल्या की हांगा जें उदक भरलां तें तांकां पळय पंप मारून भायर वचपाक पडटा। जेन्ना हे न्हंयचें व्हडलें तोंड आशिल्लें जेन्ना बारीक केलां, त्या न्हंयचो जो फ्लो बारीक केला त्या फ्लोवाक लागून सरावंडींग जी सायडीन घरां आसात ती सगळ्या घरांनी उदक वतलें, सगळीं घरां बुडटलीं। तांचें लायफ डेंजर आसा। कित्याक नेचर तुका कोणाक आयकना। फाल्यां आपूण हांव व्हडलो आनी हें व्हडलो, नेचर कोणाकच आयकना। आपल्या परीन जेन्ना नेचर एक्ट करता तेन्ना लोकांक त्रास जातलेच। आनी ही जर तर अक्कल नाशिल्ली हांगा म्हणून हो प्लांट जर तर घाला जाल्यार हो जाता तितल्या बेगीन हो प्लांट शिफ्ट करपाक जाय। आमी म्हणना की प्लांट बंद करात, पूण इट शूड बी इन अ प्रॉपर मॅनर, प्रॉपर प्लेस। कारण थंय जर तूं मुखार गेले जाल्यार कळटलें आमी थंय गणपती पावयता। न्हंयची विड्थ कितली कमी जाल्या ती कळटा। आनी जेन्ना गणपती हांगा पावयता आमच्याच संडासाच्या उदकान जें उदक न्हंयक सोडटले त्या उदकान आमी गणपती पावपाचो, त्या उदकांतलें नुस्तें लोकांनी खावपाचें, हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा। सो ताका लागून हो STP प्लांट हांगच्यान कशे परिस्थितीन शिफ्ट करपाक जाय। आनी लोकांक जेन्ना तुमी भितर सोडना, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव म्हण, गव्हर्मेंट ऑफिशियल म्हण आनी लोकल जे रिस्पेक्टेड लोक आसा तांकां जेन्ना भितर सोडना, दॅट इटसेल्फ टेल्स अस की वॉट आर द इल्लिगॅलिटीज ओवर हियर। सो ह्यो इल्लिगॅलिटीज तांणी सामक्यो म्हळ्यार कोणाची ते वरद हस्त आसा म्हणून तांणी हें नेटान केलां अशें तरी आमकां दिसता। ना जाल्यार लोकांक सोडपाक जाय आशिल्लें, कितें डॉक्युमेंट कोणी मागता बिंदास दाखोवपाक जाय आशिल्लें। हे पेपर आसा आमचे कडेन, ही परमिशन आसा म्हणून। हे आतां परमिशन घेवपाक भोंवता आमी सगळे बोवाळ मारतकीर। आनी हांव खरें सांगता आदित बाबाक, जेम्स सराक आनी सुशांताक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांणी आमकां हे नजरेक हाडून दिलां म्हणून एक्चुअली। कारण हें लोकांक खुबशे जाणांक खबर ना आनी आज तांच्या माध्यमांतल्यान आमकां हें कळ्ळां आनी हे हांगा सिरियसनेस कितलो आसा तोय लोकां पर्यंत पावतलो आतां। आनी हो जो टोटल जो STP जो प्रोजेक्ट आसा, टोटल अनसस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आसा कुडचडकारां खातीर। आतां कितें जाली ती जाली, तोडफोड जाली, कितें जालें तें जालें। पूण आतां जो प्लांट बांदता हो तुमी मुद्दम गुगल मॅपाचेर वचोन पळयात, तेजी मुखारली हिरवळ पळयात, तेजी मुखारली जे वेजिटेशन आसा न्हंयचें हें पळयात। हो जालो जाल्यार ही सगळी न्हंय, हें मुखारलें वेजिटेशन हें सगळें काबार जावन वयतलें। बरोबर तें नुस्तें, जे रेव मारपाचे जे ट्रेडिशनल धंदे आसा हेंय बी सगळें काबार करून वयतले। आतां आमी फक्त मागता जे आतां कुडचड्यार इतलो खर्च केलो तो केलो, फक्त आमी मागता म्हणटा तो रिलोकेशन। हो प्लांट आसा तो फक्त खंय तरी रिलोकेट करचो। आतां थोडे आंगार दावट येता, तुजे कडेन जागा आसा, तुजे कडेन जागा आसा काय म्हणून। हे तुमी आंगार म्युन्सिपालिटीच्या आंगार धांवात। जर तेंचे कडेन जागा ना जाल्यार म्युन्सिपालिटी बंद करात। इतलें तुमकां सांगता, देव बरें करूं। आज आमचे सामाजीक वावुरपी बाब आदित्य राव देसाय आनी बाब सुशांत हांच्या प्रयत्नांतल्यान आज CRZ आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड
आनी जे जॉयंट इन्स्पेक्शन आशिल्लें हो जो प्रोपोज्ड STP प्लान जो आसा कुडचड्यार तातूंत जेन्ना आमी भितर आयले तेन्ना हें सगळें डिवास्टेशन जें पळयल्यार ही काकूट दिसता की ह्या CRZ एरियांक भितर इतली इलिगॅलिटी ही कोण चलयता आनी कित्या खातीर चलयता काय म्हणून STP प्लान आमकां जाय पूण धार्मीक भावना सुद्दां रिस्पेक्ट करनासतना ज्या जाग्यार गणपती विसर्जन जाता त्या जाग्याची सुद्दां आतां टोटल पोल्युटेड हांगा एनवायरमेंट क्रिएट करपाची एक्स एनवायरमेंट मिनिस्टर लागीं आसून सुद्दां हें जर जाता जाल्यार कुडचड्यारकारांचें आमचें कटा हें कितें आमकां भोगपाक पडटलें तें हाचेर निशेध आसा की हो एरिया जर पळयली लोकेशन जर पळयलें हातूंत कशेंच STP प्लांट येवंक शकना आनी सरकारी ऑफिसरांनी हाची दखल घेवची नाजाल्यार आमकां फुडलीं पावलां मारचीं पडटलीं.